आंगणवाडियांचो विशय विधानसभे मुखार चर्चेत येयलो आनी त्या उपरांत एक एक करून गोंयांतल्या आंगणवाडियांची दुर्दशा उक्तडार येवपाक लागली. मये आनी दिवचलच्या कांय आंगणवाडियांची अवतिकाय पळोवपाक मेळटा. देशाचो फुडार आशिल्ल्या माणकुल्यांक साप्प वायट अवस्थेत संस्कारांची शिदोरी खावची पडटा. पळयात महेश गोवेकाराचो रिपोर्ट. जी असेंब्ली चालू आसा तातूंत अंगणवाडी ज्यो आसा गांवा गांवान गोंयभर तांचो बी विशय आयिल्लो आनी की ज्यो प्रायवेट प्रॉपर्टीन अंगणवाडी चलतात आनी त्यो ज्यो शाळा बी बंद पडल्या थंय शिफ्ट जावपाचो असो प्रश्न आयिल्लो. पूण आमी सद्या पळयतात, आमी सद्या उसप गांवान आसा ज्यो बिचोली कॉन्स्टिट्युएन्सीन येता. थंयसर फाटल्यानूच म्हाका दिसता ती हेजी अंगणवाडीची इमारत आसा आनी ती 2009 तेजो इनॉग्रेशन जाल्लें. पूण सद्या दिसता की आमकां तेजेर कांयच लक्ष ना. त्या जे खिडक्यो बी आसा ते जे फुटलेले आसा आनी जे ग्लास फुटलेले आसा ते तशेंच आसा आनी सादारण एक 30 वयर भुरगीं हांगासर आसा, धाकटी माणकुली भुरगीं, तेंच्या जिवाक धोको आसा. म्हणजे कसो ग्लास जे फुटले तशेंच तांणी दवरल्या. हेची कागाळ लोकांनी केल्या पूण ताजेर हें जावपाक जाय, कारवाय जावपाक जाय आनी ते रिपेर जावपाक जाय. अश्यो खुबश्यो जागो आसा अंगणवाडी की त्यो वरांड्यान चलतात. तशेंच बिचोले आसा, पिळगांव सायडीक आसा आनी खंय खंय आसा. थंयसरूय गव्हर्मेंटान लक्ष दिवन ज्यो इमारती शाळेंच्यो बंद पडला थंय शिफ्ट जावपाक जाय. आनी ही तर गव्हर्मेंटाची स्वताची प्रिमायसीस आसा, ताचेर सरकारान लक्ष दिवपाक जाय आनी ते रिपेर जावपाक जाय. तातूंत जी भुरगीं जी शिकता तेंचेर सुरक्षा जातली. तुम्ही पळयली लाटंबार्सीच्या उसपाचे सरकार इमारतींतले बालवाडीची अवस्था. जनेलां फुटल्यात, रिपेरिंगाची गरज आसा. हातूंत सुमार 30 माणकुली खेळ खेळत संस्कार घेतात. आतां पळोवया दिवचल पिळगांवच्या माठवाड्यावेले अंगणवाडीची स्थिती. स्वताची सुवात ना देखून कोणाच्या तरी घरांत भाड्याचो रूम घेवन ती चलोवची पडटा. पळयात. ही आतां बालवाडी आसा ती भाड्यान चलता, एक भाड्याच्या रुमान चलता एक घरान. आमी कितकीशींच वर्सां जालीं आमकां बालवाडीक आमी डिमांड करता, बालवाडी आमकां अंगणवाडी जाय म्हणून. तरी आसतना आमदारा पासून आमी सांगलेलें आसा आनी आतां जो विधानसभेन हें जाल्लें आहा तेन्नाच्यान ही आतां बालवाडी कितें करपाक जाय, शाळेन शिफ्ट करची असो आमचो डिमांड आहा. कित्याक तर ही बालवाडी भुरग्यांक फेसिलिटीज नात, टॉयलेट्स कांयच ना. त्या खातीर हांव मागता की बालवाडी आसा ती स्कुलान शिफ्ट करची, प्रायमरी स्कुलान. आनी हे सद्याक कितें चलता, वारांड्यान आसा न्ही ती? हय, वरांड्यान चलता ही. आनी खूब वर्सां जालीं अशी. खूब वर्सां जाली भाड्याक चलता आनी पंचायत भाडें पे करता ते. दिवचल नगरपालिका क्षेत्रांत हे आंगणवाडयो खाजगी मालमत्तेत भरतात. सरकार तांचें भाडें भरता, पूण विचार आनी संस्कारांचें भरण पोशण कशें जाता हाचे कडेन सरकाराचें लक्ष आसा हय? गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, जवाहर बर्वे आनी निखील जल्मी.